संतोषाची मेटां काडून घालते पोणी कुरपा जोडून सोम्या समोर येता. ताजी कृत्या मोती आटून महिमा स्तुती भेटूंक तुका अर्गां दिता. ताजी कृत्या मोती दाटून महिमा स्तुती भेटूंक तुका अर्गां दिता. सर्वेस्पोर्तो देवामसो रसना सर्गा संस्रासो एका उतरान ताच्या संवसार रचीत केलो आपल्या सारक्यान ताणें मनशाक रुपीत केलो देखून निजायकी बापय तो सर्वांचो. संतोषाची मेटां काडून घालते पोणी कुरपा जोडून सोम्या समोर येता. ताजी कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटूंक तुका अर्गां दिता. मोगेच्या भाव भयणीनो, देवाक अर्गां दिवया. देवा उपकार बावड्या हो अपुरबायेचो दीस ताणें आमकां दिला आनी अशें आसतना देवाच्या मोगान चड आनी चड बरोवंक ताजी कृपा मागता आसतना पवित्र रचनावी मिसाचें बलिदान माय मोगान आरंभ करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्तादय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाच्या वर्त्या मोगान बरोवन सदांच सदांचे सांगता आसच्याक जेजून आमकां आपोवणें दिलां. हें आपोवणें आज ह्या आयतारा आमी घेता आसतना न्यायनितीन वर्त्या तरान आमी जियोवच्याक सताच्या वाटेन आमी सदांच चलच्याक जेजू आमकां आपोवणें दिता. आनी हेचें आपोवणें इतलेंच, वायटाक सांपडनाशें बऱ्यापणान तुमी जियोवंक जाय. त्या देखून आमी पळयता कशें जेजू आपल्या जिवनांत हांव समाधान हाडूंक न्हय, थंय खंय बदलावण जाय तें हाडच्याक हांव आयलां. सांगाता खोटें आनी बरें सांगाता घालूंक न्हय, थंय विंगड करूंक हांव आयलां म्हूण तो सांगता. आनी असलें बरेंपण जेजून आमकां दिल्लें आसता. आमी आमच्या जिवनांत कितें बरें कितें वायट म्हूण समजून त्या प्रमाणे वायटा पाठ करून बऱ्याक जिविताक आमी मुखार वच्याक सोम्या लागीं कृपा मागया. आमची पातकां वळखून घेवन सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायटा धरून आनी बरें सणून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसून बगेवन सदांच अंकार मरये सगळ्या देवदूता आनी भक्ता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पत देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव. सरपदा देवा आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या सोम्या काकळूत आमची कर, सोम्या सोम्या काकळूत आमची कर, सोम्या सोम्या काकळूत आमची कर, सोम्या काकळूत कर. क्रिस्ता क्रिस्ता काकळूत आमची कर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकळूत आमची कर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकळूत आमची कर, क्रिस्ता काकळूत कर. सोम्या सोम्या काकळूत आमची कर, सोम्या सोम्या काकळूत आमची कर, सोम्या सोम्या काकळूत आमची कर, सोम्या काकळूत अनंत महिमा महिमा देवाक शांती सगळ्या मनशांक अनंत महिमा महिमा देवाक स्वर्गा अनंत जोगाक आमच्या देवा स्वर्गा राजा आमी तुका नमन करता आमी तुका दिनवास दिता तुजे महिमे परखंड दिता अनंत महिमा महिमा देवाक शांती सगळ्या मनशांक अनंत महिमा महिमा देवाक स्वर्गा अनंत जोगाक जेजू क्रिस्ता देवा पुता आमचे मागणे तूं आयक सोम्या संवसाराच्या सोडवंदारा मेळा शिकोन काकळूत आमकां अनंत महिमा महिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक अनंत महिमा महिमा देवा स्वर्गा अनंत जोगाक महिमा तुका देवा बापा महिमा तुका जेजू क्रिस्ता महिमा तुका पवित्र आत्म्या महिमा त्रिएक अचित देवा अनंत महिमा महिमा देवाक शांती सगळ्या मनशांक अनंत महिमा महिमा देवाक स्वर्गा अनंत जोगाक आमेन आमेन आमेन. प्रार्थया. सरपदा आमच्या मोगळा बापा अर्द्या मोगान तूं आमकां सांगाता हाडलाय आनी आपयलाय हे आपोवणें घेवन आमी हांगा आयलीं सदां नितीच्या वाटेन सदां चलो आमकां शिकय. आमी मागता आमच्या सुम्याचो पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 38 वळी 4 तावन 11. फुडाऱ्यांनी रायाक म्हळें जेरेमियाक जिवशी मारूंक जाय कित्याक तो ह्या शारांत उरलेल्या सैनिकांक आनी सगळ्या लोकांक हीं उतरां सांगून तांचें धैर्य सुकयता. परजेचें बरेंपण ताका नाका तांचो नास जाय. जेदेकिया रायान म्हळें पळया तो तुमच्या हातांत आसा कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक जायना. तेन्ना तांणी जेरेमियाक धरलो आनी रायाच्या पुता मालकियाचे बांयन ताका दोरयांनी देंवयलो. ही बांय पारागाराच्या आंगणांत आसली. बांयंत उदक नातलें चिखल मात्र आसलो. जेरेमिया चिखलांत रोमलो आनी एबेद मेलेकान रावळेरांतलो भायर येवन रायाक सांगलें म्हज्या दनया राया ह्या मनशांनी जेरेमिया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें. तांणी ताका बांयंत उडयलो तो थंय बुकेन मरतलो कित्याक शारांत आनीक खान ना. तेन्ना रायान कुशीत एबेद मेलेकाक आज्ञा दिली हांगाच्या तेगा मनशाक तुजे सवें व्हर आनी जेरेमिया मरचे आदीं ताका बांयंतलो वयर काड. एबेद मेलेकान मनशाक आपणा सवें घेतले आनी तो रावळेराच्या भांडाराच्या वस्त्रागाराक गेलो. थंय ताणें पोरण्या आनी पिंजलेल्या वस्त्राच्यो चिंदियो घेतल्यो आनी त्यो एके दोरयेन बांयंत जेरेमियाशी देंवयल्यो. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार. सर्वेस पोरा म्हज्या कुमकेक यो तूर्त कर. सर्वेस पोरा म्हज्या कुमकेक यो तूर्त कर. आशोन आशोन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो. ताणें म्हजेर बागोवन दीश घाली, म्हाका उल्या कान दिलो. सर्वेस्परा म्हज्या कुमकेक यो तूर्त कर. ताणें म्हाका उबराच्या आनी चिखलाच्या कोणांतलो वयर काडलो आनी काडपार म्हाका दोन म्हजे पांय हालनाशे दृढ केले. सर्वेस्परा म्हज्या कुमकेक यो तूर्त कर. सर्वेस्परा म्हज्या कुमकेक यो तूर्त कर. आमी धांवूंक सुरू केल्ले वाटेन आमी थिरासनेन धांवया. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आमचेच विशयांत कितें म्हणचें, एक कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयलें पातकाचें वजन आमी काडून उडया. आमकां रेवोट घाल्ल्या पातका थावन सुटून आमी धांवूंक धरलेली वाट थिरासाणेन धांवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचया. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभोवंक आसल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखिनासतना खुर्साचें मरण पर्यंत तो मरूंक तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. खोट्या मनशा थावन कितें सगळें तुका सोसूंक ताका सोसूंक पडलें हे विशयांत तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्ही. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचें रगत वाळटा पर्यंत झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सामलो काबार म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्थ. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक अशें सांगा लागलो, हांव संवसाराचो उजो, हांव संवसारा उजो लावंक आयलां आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. ह्या शिवाय हेर कितें आशा म्हाका शेत. एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यान म्हाका जिवान जीव ना. संवसारात समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंतात वे? समाधान न्हय, हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदें वेगळाचार घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडां एकच कुटुंबान 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले, तेग दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर, माय सुनेचेर आनी सुनो मांयचेर आड रावतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मारिया तेरेजा गोरेटी इटलीच्या एका सगोळे घराच्या कुटुंबान ती जल्मली. ती 9 वर्सां प्राय आसतना तिचो बापूय मरण पावलो आनी अशें आसता तिची परिस्थिती थोडी चिंताजनक जाली. कित्याक म्हळ्यार तांकां आदार दिवंक कोणूच नासलें. पूण तिच्या आवयन, तिच्या भयणीन आनी तिच्या भावान मेळोन जायतो वावर केलो आनी तांणी हेरां सांगाता घर वांटून घेवंक पडलें. अशें आसता तिची आवय, भाव आनी भयण ते गाय सगळे खातीर काम करूंक वेताली आनी अशें आसता मारिया गोरेटी एकलीच घरांत आसताली. अशें घरां आसतना अलेक्झांड्रो म्हणलो एकलो 22 वर्सांचो तिच्या घरांत एकसुरी आसतना येता आनी तिका वायट करच्याक तो पेसाडटा. पूण मारिया गोरेटी देवाच्या मोगान बरयल्ली. ती म्हणटा, ना, हांव बिलकूल पातक करची ना आनी खंयच्याय पातकाक अन्यायाक हांव तुका साथ दिवची ना. आनी अशें आसता तो इतलो रागार जाता आनी तिणें वायट करूंक ताका सोडूंक नातल्या खातीर तो तिका 11 बोटी सुरी घालून जिवशी मारता. मारिया गोरेटी म्हणा लागली, तूं देवा विरोध पातक करताय, तूं देवा विरोध वेताय, मनशा तूं तशें करिनाका. म्हळ्यारय आयकनासतना तिका तो थंयच जिवशी मारता. बऱ्या खातीर, जेजूच्या मोगा खातीर मारिया गोरेटीन आपलो जीव दिल्लो जावन आसा. म्हगेचे भावन आनी भयणीनो, केदाळाय आमी म्हणटा सत बुडाना आनी उपेना. सताक आमी रावतना खरें बावडटांत आमी रावल्या जाल्यार देवूच आमकां आदार दिता. हेच्या पयले वचपान तुमी पळयलें जेरेमिया प्रवादी कशें तांणी वर्ण लगड काडच्या खातीर बांयत घालें. पूण देव पदवेदार बाप ताका कळीत आसा, हो मनीस म्हज्या खातीर रावलो, म्हज्या खातीर झुजुलो, म्हजें वर्ते जिवीत हेरांच्या जिवनांत अवलंबन करूंक ताका आपोवणें दिता आसतना हांव ताका सोडचो ना म्हणटा. आनी देवूच ताका जणांक धाडून त्या राया मुखांत्र ताका वयर काडटा आनी वांचयता. आनी दुसऱ्या वचपान आमी आज पळयलें जाल्यार सांपावल आमकां म्हणटा, पातकाक तुमी पाठ करूंक जाय, पातका खातीर तुमी झुजल्यात वय, तुमचें रगत येदोळ तुमी वारोवंक ना. रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांत अपुरबायतारान तो आमकां सांगता, तुमी रगत वारोवंक जाय. म्हळ्यार आमी इतल्या अपुरबायतारान सतानी तिका ते जियेचे की केन्नाय की आमी बागोवंक ना आनी ताका सांगात दिवंक ना वायटाक, बऱ्यांत आमी आसोंक जाय. तेच प्रमाणे जेजूचीं उतरां आमी पळयलीं जाल्यार आमी म्हणटा जेजून समाधान हाडूंक आसा जाल्यार, पूण तो म्हणटा हांव वेगळाचार हाडूंक आयला. कसलो वेगळाचार? बऱ्या न्हू वायटाचे वेगळाचार. वायट आनी बरें सांगाता रावंक केन्नाच जायना. काळोखान आनी उजवाडान कशें एक जावचें म्हणटा सांपावलो. आनी तशेंच जेवसरांनी देवान एक जावंक जाता की त्या खातीर जेजून म्हणलीं तीं उतरां, कोण ते बऱ्या तरा आसात तांकां हांव राखतालो, कोण ते वायटाक वेतात तांचे हांव नाश करतालो. कित्याक तांकां विंगड केल्ल्या करीत तांचे नाश जावचें ना. तर बऱ्यान वायट जावच्याक वायटान बऱ्या सांगाता मिसळणी जावंक ना. वायट तें वायटत, खोटें तें खोटेंत, असत तें असत, आनी तें आनी तेच. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तर आयच्या ह्या आयतारच्या दिसा आमकां दिलां कितें? सता खातीर झुजोंक, सता खातीर रावोंक आनी आमच्या जिवितांत देवाच्या वर्त्या मोगा खातीर सदांच आमचो प्राण तरी आमी सॅक्रिफायस करूंक जेजूचें आपोवणें आमी घेवया. सांगात एक जावया आनी जेजू मुखार कालथिमान घालून सदांच बरें करूंक मुखार सिया. आमेन. सगळीं आमी आमचो बावाट तेका निजा देवा थंय उसारुया. सतमंता देवाक सरपतरा बापा सरकारांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र गर्भे समजलो आमकार मरेतांव जल्मलो 5 पेलतकाल ताणें कस सोंसलें ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका नेके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यानलो परतून जिवान जालो सरकार सोडलो आनी सरपदा देव बाबाच्या उजव्या बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुब करून येतालो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाणे कुडीचें जिवनपण सश्टाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, सर्वां पासत आमी मागोवंक जेजून दिल्लें तें आपोवणें आज आमी घेवया. आमच्या जिवितान देवाच्या उतराक आनी चड जावन सतान आनी नितीन जियोंक जाय अशी कृपा आमी मागता आसतना सर्गींच्या बापा पयस सभेचो वडील पाप साहेब तशेंच सर विसायबांक आनी मणयारांक सर क्रिस्ती परजेक तुज्या हातांत आमी दिता. सदांच सता नितीन जियोंक बामार्थाची खुणां आमी उखल धर बरवेशाची बरीं भुरगीं जावच्याक आमकां जाय जाली सर कृपा दी. कोण सगळी कश्टतात अनाथ आसात, कोण सगळी पिडेस्त आसात, तांकां तुजो बळवंत हात आदार जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. लागी जीवन मोजे देणे तुझे अर्पिता के दुनिया संतोष उल्हास मोज्या जिणेचो उड्या सोवे भेटोवन दिता कश्टांनी वायना सोवे भेटोवन दिता मोलादीक दिर्वे भांगर रुपे ना सोम्या मोजे लागी जीवन मोजे देणे तुझे अर्पिता के दुनिया अर्पिता के दुनिया. म्हज्या मोगाच्या बाप भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पद्दता देव बापा मानता तसलें सामणो मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा, वरत्या दबाजान तुवें आमकां मेजा बोर एकठांय केलाय, एक नितळ निर्मळ खाणी जावन आमकां आपयलाय. तेच सदांच सता नितीन जियोंक आनी तुका समज सारकी काणी घालपा आमकां पावक कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची कळसां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक then वासोया, वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद आनी सस्नाच्या देवा, सर काळी आनी चवथे आमी तुका then वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारात दांडून बऱ्या आनी वायटा मदें विंगड तुवें केलें. त्या वेगळ्या शरा देखून आमी बऱ्या जिविताक पावच्याक सता नितीन चलो आमकां आपोवणें दिलें. त्या सोम्याच्या वरत्या जिवितान भागिदार जाल्ले आमी ताच्या कश्टा मरण आनी पुनः जन्मणा वरवीं नव्या जिविताक तुवें आमकां पावयली. त्या संतोच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सदळबाळ निरंतर गायतात तुजे मुखार. वैभवान. उनसर्गी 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 तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उनसर्गी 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 तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडू आनी रगत. आपल्या सुकुशन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, ही तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराचें रगत, पातकांच्या बक्षाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भवत सगट परगटया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तेपणे उगडास काडता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पयस सभेचो उगडास काड आनी लियो आमच्या बगेन बापा सर आमच्या गोळी बापा ह्या सारकी वर्गा बाराबा तिका प्रिती मोगान वाडी पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत करी, तांकां आनी तुज्या इश्टागते मेल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक पावक आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमा सर्वांक जाय जालें बरें सताचें जिवीत पावो कर. सदांच आमी सता नितीन चलतना कितेंय वारें वादळ आयल्यार पोड करून मुखार समकोंक जाय जालें सर बरें पण तो आमकां दी. आमच्या सांगाता तो राव आनी आपुरबायची बोरी मायपासाची जिणी जियोंक आमकां तूं शिकय. आमकार मरे देवाच्या माये सांगाती भगेन दंद ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असिसो सम फ्रांसीस सम पाद्र पियो सम आंतोनी आनी सम क्लारा बरोबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे मायमगां आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वांदान आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. सोम्यान शिकयलेलें अपुरबायचें प्रार्थन भक्तीन सांगता आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळल्यां पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवा. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवा. दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सरवंदार जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशान अत्रकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकादांतलें वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशबर म्हळ्यार तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमेची शांती समाधान आनी मायामोग सदांच तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मायामोग आसो आनी एकवटाचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप कातले आमची काकळूत कर काकळूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप कातले आमची काकळूत कर काकळूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी शांती दी. मुखेच्या बाबडे नांव पळया आमचो स्वामी आमकां साल्वार करच्या खातीर पातकांतले बाचाव करच्या खातीर ह्या संवसारा येवन मरण पावोवन आमकां नव्या जिविता उठयलेलो जेजूस. अच्छा जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Rosna sumya tuns mozo ada tuns moja kansan sumya sodans korbida jivita sondo tu sargin taun devlolo sasnik जीवित दिवच्याक पापा तोंडाडलोलो तुजे लागीं येता तो केदींच बुक्यो सोना तुका सतमंता तो केदींच तान्यो सोना तूंच मोजो Rosna sumya tuns mozo ada tuns moja kalzan sumya sodans korbida. स्वामी म्हणा लागलो हांव ह्या संवसारांत समाधान हाडूंक न्हय वेगळाचार हाडूंक आयला. वेगळाचार बरें आनी वायटा मदलें. प्रार्थया. सरपदा आमच्या मोगळा बापा तुज्या वर्ता जिवितांत आज आमकां वांटेली केलां. तुजें मांस आनी रगत काण आनी पिवण जावन आमी सेवल्ले आसता. तुज्या वर्ता जिवितान सदांच येवंक सता नितीक आमी करे साक्षी जावच्याक आमकां निर्मी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. बोवा परबेचो आयतारचो संतोश तुमकां मागता मोगाच्या भाव भयणीनो. देवा सांगता एक जावन जेवच्या वरत्या मोगान बरोवन सता नितीन सदांच चलोवंक आनी बरी सोम्याच्या दायजाची भांडारां जावच्याक वचून येयात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gesù Cristo mi, Gesù Cristo mi, Gesù Cristo mi, Boricova Santo Saci. Gesù Cristo mi, Gesù Cristo mi, Gesù Cristo mi, Boricova Santo Saci. Sagri dimbi morteli, jibin porgot koteli, सगळी नामान कोतेली, सगळी मान बागोयतेली. जेजू क्रिस्तो मी, जेजू क्रिस्तो मी, जेजू क्रिस्तो मी, बोरिकोबा संतो साची. जेजू क्रिस्तो मी, जेजू क्रिस्तो मी, जेजू क्रिस्तो मी, बोरिकोबा संतो साची. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मरी आशिर्वाद दे आमकां. जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजें आशिर्वाद. बगेन गुस्साचे खुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.